Am cimona sântus tău, am cimona mârgo tău, am cimona ulas tău, săi, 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 să restora. Babaji, Pudachi, and Pavidat Michi Navin, Service fault and chase of air soon. Mughal Babin no eyes Vishui Catholic Povit Subicha excellently Corsolan Tanganovian Arung Amchishi Rao. So by Surin Gelen Tangaputun Yunk Amdeva Kulo Maria. Corn by Surin Gelen Udikuran Roman Catholic Povit Saba Subic Surun Bautis Ngan by Solan Tanchikatir Maguia. दूसरे स्वातीर आमी आईज दूसरे स्वातीर आमी गौरवेंतली बाईस सतलत जाय जाणा माईंक पांय इतली वाडयलीन आनी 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 काजर केलीन पूण जाप करिनान माईंक पांयक कोणाचो गुन्यांव जावं तो पोत्तून येवंक ताणी ताचे खातीर मागुया आयज बोवा विस्ता ह्या वाडेकारा पासत मागुया आनी आयज आयज लॅटरन आमी म्हणटा हांव भाग्यन मारीचे महादेव मंदिराचें समर्पण सो रोमांक ती इगोर्ज आहात आनी ही महा इगोर्ज मारीचे महामंदिराचें समर्पण ते कॉन्सक्रेशन केलो तो दीस आख्ख्या संवसारान समरंपतात सो आमी मागुया आनी निमाणे स्वतेर आयज पजेवाजाचो दीस पांचशे ऑगस्ट एक हजार सयशीं सत्तर आनी सातव्या वर्सा ताणें सायबीण मायक चीट बरयली खरें म्हळ्यार चीट न्ही ती एक वील कसो एक डीड कशी आनी तिका डीड ऑफ बॉन्डेज म्हणटात ओ लॅटर ऑफ बॉन्डेज म्हणटात सो मागया ताची विश्वास आमी सायबीण मायची जावंक आमचे भाव काल ऑलिंपिक्स जेवताले आनी तुमी फॉलो करतात जाल्यार का तांकां मॅडल मेळ्ळ्या कांश्याची ब्रॉन्ज सो चाळीसांनी एका वर्सा अशी आमची इंडियन हॉकी बरी चलताली सो चाळीसांनी एका वर्सान तांकां हे पावटी हें मेळ्ळां कितें ब्रॉन्ज मॅडल मेळ्ळें काल म्हणलें मागात म्हण सो तांचे खातीर मागुया इंडियेचें नांव ताणें चाळीस वर्सांनी फोर डॅकेड्सांनी वयर काडलें म्हण ती कशाची जावं ती रुपयाची जावं भांगाराची जावं अभिमान ह्या भुरग्यांक जाय ते भुरगे गरीबसाणेन वाडलेले आनी चेडवांय आतां खेळपाची आहा तांची पसत म्हाका आनी हें दुयेंस पिडा बाबा भयण वाडलेलें आहा सो म्हाका सगळे सांता भक्तान वदी करून कायतना आनी फावत भेर आमची सांग देवाचे भक्तांनी मागून सगळीं म्हणया हांव पदकी सर पदा देवा आनी तुमकां भाव न्हो म्हजो गुण्यान सरन सांगता मोलान चिंतून तनान सरून वाय धरून बरें सुदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो प्रार्थ म्हजो प्रार्थ हो म्हजो बरो प्रार्थ हे पासत भग्यान सदांच्या कुवार मरी सगळे दितू थानी भक्तांक आनी तुमकां भाव न्हो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सरपद दांव दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससोच्या जिविता पावंक सोम्या सोम्या काकुतको सोम्या सोम्या काकुतको सोम्या सोम्या काकुतको सोम्या सोम्या काकुतको क्रिस्ता क्रिस्ता काकुतको क्रिस्ता काकुतको क्रिस्ता क्रिस्ता काकुतको क्रिस्ता काकुतको सोम्या
प्रार्थुया गौरस्य मागत बाबन्न बापा सद देण्याच्या दातारा आमचे कर्णे आणि पुण्या वरवीं तुका मानतात असली जावंक आमकां तांक ना देखून आमचीं पातकां पळय नासतना तुज्या पुताच्या आवयच्या मागण्यान आनी पुण्याक धर्मान आमकां तारण दी आमचे स्वामी तुजे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कलोदीर जी सवी पवित्रात्मचे एक पलान जियेता रासूत चलयता ससच्छा ससना प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवान एक नवो सूर आनी एक नवी प्रितूम पळयली. पयलो सूर आनी प्रितूम नाटक जाली आनी सोमदी ना जालो. आपल्या नवऱ्याक न्हिटोवन तयार केलेले ओकले पोरी पवित्र शार नवे जेरुजाले स्वर्गांतां देवा कडसून देंवता ते हांवें पळयले. शिवसनावतान व्हडल्यान अशें उलयतो एक ताळो हांवें आयकलो. हो पळयात मनशा मदें देवाचो तोंबू, तो तांचे बरोबर रावतलो. ती जातोलीं तांची पोरसा आनी तो जातलो तांचो देव. तांचे नांव जातलें तांचे मोदें देव. तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां तो पुसतलो. मरण, खोंत, रडणें, दूख आनी आसचें ना, कित्याक आदलें सगोर नाटक जालें. उपरांत शिवसनार बसलेल्यान म्हणलें, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान करतां. देवाचे उतरें. आमचो जबाब जातालो, तांचो तालो आयच्या दिसा चितान आयकात कालसांव दवरात. सगळीं म्हणयात प्रितमे वयल्या सोर ओसऱ्या वयर भोवत्या देवान तुका दुवे सुदोवी केल्या. जाणेन सोर्ग आनी संवसार रोचला त्या सोरेस्परा देवाचें नांव व्हड जावं. आमचो जबाब ताचो तालो आयच्या दिसा चितान आयकात कालसांव दवरात. तुवें जो विस्वास दाखयलो तो मनशांच्या मनांतलो सरचो ना, पूण देवाचे पदवेचो सदांच तो तांकां उगडास हाडटलो. आमचो जबाब ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायकात कालसान दवरात. सगळ्यो उबी रावया. भाग्यवंत आंकवार मारिया, तूं सदोव, तूं भोव मानीस, कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीक मनाचो सुर्या तुजे थंय उदयन आयलो. सर्वेस्पो तुमचे सवेस लोकां पोरमोनी जेजू क्रिस्तचे शिवतमान महिमा तुका सुमया. जेजू लोकांची उरपुंची लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जमेंतल्यान एके बायलेन व्हडे थाळान म्हळें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें ओड्डे बागी. पूण ताणें म्हळें, देवाची उतर आयकतात आनी पाळटात ती अदीक बागी. जेजू क्रिस्तचे शुभोत्मान ये. सांगलो तुमकां आयज देव मंदिराचे महामंदिराचे समर्पण ह्यो चार इगुळचो हात आमच्या रोमाक.
आमची माय फिगर्स डीओसीसीची माय फिगर्स सेके दिद्रल ओल्ड गोवा आमची माय फिगर्स असली उसकोची इगर्स ताचे आदी दोनी इगर्स यो माय इगर्स असली म्हापशा पण मागीर आमी फाटल्यांव आनी आमची ही जाली माय इगर्स द मदर चर्च हे भशेन ते आवयचो उगडास करतात महादेव मंदिरांत आनी ते सायबीण मांयक भेटयल्ले भाग्यन कायतान सांगलां तुमकां भाव भिणो खूब जादोशी जातली सायबीण मांय कायताना लागून आनी खातीर पोरच्या दिसा आमी सांगलां तिणें काडलो न्ही बाबा आपणाचो जीज काडलो न्ही ताचे लग्न दिलो कोणा लग्न दिलो सांग कायताना लग्न दिलो आयज उगडास करतात सांकवाळ जी पाचजेवाजान चीट बरयली कसली चीट बरयली ती आमी म्हणटा गुलामपणाची चीट वो इंग्लीश भाशेन अदीक बरें डीड ऑफ बॉन्डेज डीड ऑफ बॉन्डेज म्हणजे वील कोत्ता हितून मोच्यांनी वील कोत्ता आनी हे डिडाचेर ताणें कितें बरयलें तें खूंय बरयलें कित्याक बरयलें सो ताणें सांकवाळ भलायकी सायबिणीचे इगोजी लागीं बरयली चीट डिमी घालून ताणें बरयली चीट आयज बरयली 1670 आनी 7व्या वर्सा सगळे सांत भोग कायतानांक धरून सगळे सांत भोग सायबीण मायचो मोग करताले आनी ती ताका ताका राखताली आपल्याचे मांता काल दवरताली ससुसेवाजान चीट बरयली आपलें समर्पण केलें सायबीण माय म्हज्या लागीं शिमोर पळय जीव तर आसले जाल्यार हांव ते तुका भेटयतलो आसलो आतां वास्को वेता तेन्ना आमी म्हणटा रुआ दे स्क्रिवा म्हणजे रस्तो जो चीट बरयले ती वास्को तुमी केन्ना वेतात पळय तेन्ना पळयात मागीर तेजे इगोजीचे घट्टन जाले सो चीट बरयली तेणें आतां ही चिटीची खबर करता आसतना सायबीण माय हांव तुका चीट बरयता रोखतान चीट बरयता आनी आयच्या दिसा भयणता आयचो कसलो फेस्त आयज नेवीस सायबिणीचे न्ही फाल्यां येतले आनी समर्पण केलें आनी म्हणटा दुसरी वस्त ताणें केलें पाद्रीपण जातोच हें पेज जेवंक लागलो पेज म्हळ्यार मूठ भर म्हजे मुठीन पासून जावची ना इतली पेज गरिबाची चिंतालो तो हांव गरिबा भशेन जेतलो एक्चुली तो व्हड कुडीचो बाणाले तेची माय सांकवाळ डॅडी व्हडले कुडींतलो पूण कितें हांव सादो जियेतलो गरीब पळय जेवता तितलें हांव जेवतलो तिसरे सुवातेर ताणें केलें मोचे सोडले त्या काळार बाबणो मोचे सोडप आनी व्हडले येदे व्हडले पेलवाण येदे व्हडले मनीस बेश्टे पांयांनी म्हळ्यार फकाण लोक हें कोत्तालो फकाणां कोत्तालो पूण बेश्टे एक सन्यासी कसो भोंवलो आयज व्हडलो दीस पयले सुवातेर चीट आदी आमी जाणो हांगसर सान तारवार कोण आहा गाल्फाक कोण आहा जाय तो गोट लागतालो चीट घाल आनी कोरियज म्हण आशिल्ले आसताले थोडे जाण पिजन पासून उजार करताले ते सुकण्याक बांदताले पांयांक आनी धाडटाले कोरियज वेताले टॅलग्राम वेताले आतां ईमेल जाल्या आतां वॉट्सएप जाला आतां धाडटा हितून रोकडेच फाल्यां सांग हे मिनटांनी मेळता पूण आदल्या काळार अशें बरयतालेच आनी तुमी जाणान हें घेवन बरयताले पाक घेवन भोंवताले बरयताले पाक आनी तिंतेर आसतालो आनी बरयतालेच पूण ताणें म्हणटात आपणाचे रोखतान बरयली आमी आवय बापूय एकामेकाक कम्युनिकेशन कोत्ता आसतना चीट कितल्या म्हयन्यांनी पावताली आफ्रिकेक सावन इंडियेक आनी इंडियेक सावन आफ्रिकेक आनी आशियेन रावताली सो ही चिटीची खबर आनी मागीर तर पयशे जाल्यार तो श्रीलंकेक गेलो तेन्ना चिटी बरयतालो कितें हांवें केन्ना मीस करचें
केन्ना हें कसो हांवें आशिर्वाद घालचो इतली खालतिकाय भाव भयणी ताका आसली. आनी सायबीन मागीर ताका पाकटे दिले खंय वचपाक सगळे श्रीलंकेक भोंवपाक. केन्नाच तो सांपडलो ना बिकॉज मदर मेरी वॉज प्रोटेक्टींग. आमी भाव भयण अदी करून हाका दक्षिणेक जेन्ना बावतिस्मांक हाडटात भुरग्याक हाडटात तेन्ना आल्तारार दवरतात. सायबीन मातशी आल्तारार दवरतात आनी भेटयतात. ते 40 दिसा उपरांत सायबीन माय हाडटली आनी जिजू देव मंदिरान भेटयतली. सो आमी भुरग्यांक देवाक भेटयता. आमची भुरगीं तीं आमचे कुस्म्यांतलीं भुरगीं तीं आमच्या आवयक आनी बापायक जालेलीं तीं. पूण आमी समर्पण कोत्ता. वी ऑफर देम टू गॉड बिकॉज गॉड हॅज गिवन अस द चिल्ड्रन. दुसरे सुवातीर आमची ही पेज, तो पेज जेवलो. आयज आमकां कितलेंच हें मेळटा. कोण रेड बसमती म्हणटा, कोण ब्लॅक बसमती म्हणटा, कोण व्हायट बसमती म्हणटा, कोण आनी कितलेच रेनबो कलर बसमती म्हणटात. बसमती वाडत आहा. आदी पेज जेवताले आनी ती भलायकेक पडटाली. आयज फकत जोरूच आयल्यात पेज. पूण ती गोडसन भाव भयण विसर गेलो जेवणाचेर. आयज सगळें आर्टिफिशियल जालां. आयज स्थानू बसून आर्टिफिशियल प्लास्टिकाचे येतात म्हणटात गोंय हिंदीन. सो जेन्ना आमी जेवता उपय तेन्ना ताची भशेन आनी कायतानान हेंच केलें. जेवण आपणाची गरिबांक दिलें. पयशे जे आपणाक येताले ते आमी म्हणटा इन्वेंतर ताका दिल्ले पय ते सगळे ताणें गरिबां वाटले. हॉस्पिटल बांदलें. दुसऱ्यांची चिंतलें. आपणाचे पोटाची चिंता तेन्ना दुसऱ्यांची चिंतलें. हें कायतानानूय केलें, सदेसांक सांत भक्तांनी केलें. आमी जायते पावटी आनी चडशे पावटी हेंच कोत्ता. हांव इतलें जेवतां, गरीब नको, गरीब आमी नको कितें जेवता पळय तो. सो आमी कितें करुया, थोडो वांटो काडया आनी तांकां दिवया. ते पासत लीप चोरया. जुजे वास कितें कोत्तालो, बरें बरें जिवचे सुवातेर व्हरोन भिकारी ताचे पांयशे आसतले. येदोसो धाकटो आसतना भिकारी आसतले. भिकाऱ्यांक तो मदत कोत्तालो आपणांक उणें करून. आनी आमी जायते पावटी भाव भयण चिमटो मोडटा पोटाक आमच्या आनी दुसऱ्यांक आमी दितां. दुसऱ्यांचे आमी चिंतता. मे बी मॉनिटरी हेल्प ओ मे बी इन कायंड. आयज पय बेल्जियम, जर्मनी, न्युझिलँड हांगा तुवें हे आतां चिनांक हें जालें कितें म्हणटा तीं भादण म्हण आयला, लँडस्लायड जाल्या. आनी गिरेस्तकाय आसली पळय ती सगळी गेली. भाव भयण जेवणां खाणांक गव्हर्नराचेर पातयतात. सो केन्नाच भाव भयण आमी जेवण पिड्ड्यार करचें न्हय. जायते पावटी आमकां सुंये आसुंयेत पिड्ड्यार जालें म्हणटच मागीर दुसऱ्यांक दिवप. पिड्ड्यार जालें दुसऱ्यांक दिनाका. अजून बरें भायर उडयलें. पूण पिड्ड्यार जावचें आदी दुसऱ्यांक दिल्यार बरें. आमचें जेवण उरलां, आतां खूब जेवण उरलां. कितें काजाराचें बावतीच म्हाजें. कोणाचें चिंतुया? तांची चिंतुया. आनी ते मागीर भेवशेल्ले जेवण तांकां पावयतात. उत्तूस ते उच्चा आदी वाटल्यार उदीक बरें. आनी जायते पावटी आमी आमचें न्हेसण, आमचें पांगरूंक, आमचें जेवप, आमचें हें जाप काडिनासतना आमी काडटा आनी दिता. जायती जाणां. फादर आमचें नांव नाका. फादर कोणाक घोवाक पासून गोमचें न्ही, आं बायलेक पासून गोमचें न्ही, आं घरकांनी भुरग्यां पासून गोमचें न्ही. हे भशेन भाव भयण आमचें काडीज जाता. दुसऱ्या थंय वळोन वेता. सोबा म्हळ्यार तीच. देव मंदीर म्हळ्यार तेंच. दुसऱ्यांक पाव. आनी मागीर भाव भयण तिसरे सुवातेर जें ताणें केलें, देवाजन केलें, तें बेश्ट्या पांयांनी भोंवलो. म्हाका उगडो आसा एकलो दोतोर आसलो आमचो पोंवरपा. तशे गेल्या उपरांत तो म्हणटालो मोचे काड आनी भायर राव, भायर बस. अद्दे ओर एक दोत्तालो, अद्दे ओर दोत्तालो. आनी आमचे सन्यासी, आदल्या काळाचे सन्यासी बेश्ट्या पांयांनी भोंवताले. आदी वाणो मोचे खंय आसले. आयज पयशी जाल्यार आतां कोणाकी वाचप कर म्हणशी जाल्यार मास्कूय ते कलराचे, शर्टूय ते कलराचे, ड्रेसूय ते कलराचे, मोचेय ते कलराचे, सॉक्सूय ते कलराचे,
हांगा घालतात तेही त्याच कलरचे. सगळे मॅचिंग जावंक जाय वाचपांक काजारांक बावतीजमांक आनी खंय मन्नांक म्हणटकच काणें घालतात. मन्नांक मॅचिंग करूंक जायना ते काणेंच. सो फ्रॉम द टॉप टू डावन जस्ट वन डिझायन. जसे भाजन बाबून तें चिंतलें ना तो एक लोभ झरोन मरोन तोच घालो तेंच सांग कायतानूय केलें. आयज शिव वर्तमान म्हाका म्हणटा कोण ती एक बायल येता आनी व्हडल्यान म्हणटा तुका सांबाळलो कुसवान दूद दिलें तें व्हडलें बागे आनी तो म्हणटा देवाची उतर आयकतात आनी पाळटात ती व्हडी बागे. हे भाग्यान कायतानान केलें. त्या पासून ताची उंटेन जिजू आहा. आयज सरकार आहा तो आमच्या नांवान बापाक उलो मारता. सो बाब म्हणू सायबिणीचो मोख करुया. ती आमचे दादसपण आनी एस्पेरन सायबिणीक इगोज भेटयल्या. आमी तो तिचो मोख करना जाल्यार आमी फुटकिरी. इफ यू डोंट लव हर वी बिट्रे हर. तिचे भाशेन आयकुया, तिचे भाशेन जिवीत जियोया. आनी ती आहा हांगा आमचे मदें. जिजूक बसता ती. तुज्या घरान टेस्ट करता आसतना आहा ती. तूं कामांक वता तेन्ना बसीन जावं स्कुटरीन तुजे बरोबर आहा ती. तूं शेतान आसता तेन्ना, कुजनां आहा तेन्ना, बेडरुमान आहा तेन्ना, सिटींग रुमान आहा तेन्ना ती आहा ती. तूं गार्डनान वावर करता तेन्ना ती आहा तुजे बरोबर. तुका रागतान समायता. हें आमच्यान करूंक जायना. बायलेन सगळे कडेन रावंक जायना. घोव येता थंय घोवान सगळे वटेन भुरग्यांशी आसूंक जायना. पण मदर मेरी कॅन डू दॅट. शी कॅन बी हियर टुडे इन बस्तोरा, शी कॅन बी इन म्हापसा, शी कॅन बी इन द वर्ल्ड, शी कॅन बी एवरीवे. ही पदवी देवान तिका दिल्ली, बापान दिल्ली. हेच आयचे भाव भयणो आमी सत मानूया. आनी बी रावन सुकली थोडी मागणी आमी देवाक उपाडुया. पयले सुवातेर आमी मागुया. जायते प्रश्न जातात भुरगीं आसतना. भुरगीं उप्रासतात कितें आवयन बापायन कितें करेक्ट केल्यार. रोखडी भुरगीं फुर्र जातात. पण तांतली जायती जाणां आयकतात कालतिकायेन. सो सायबीण मायेंक मागुया. सायबीण मायेंक 33 वर्सांचो भुरगो आसलो, जेजू आसलो. आनी जेजू खालतो जालो सायबिणी. ते भाशेन आमची भुरगीं खालती जावंक, रिस्पेक्टफूल जावंक, मान आदार दिवंक. दुसरे सुवातेर जाय ते आमी कश्टवता. आट्या विट्यांनी पडटा. तेन्ना सायबीण मायची नदर मारून ती चल्ली ती वाट आमी चलूंक. सान कायतानांक आनी उपरांत पाचेबाजाक ताचे आदीं सांत फ्रांसीस शावेराक सगळे सांता भक्तांक ती आदार दिता आनी आमकांय दिता. हे आमी सत मानून उलो मारुया. तिसरे सुवातेर आमी मागया आयचे संवसारा पसत. कितल्यो वस्तू आयज गोंयांत आयल्यात. कोण भूंयपुत्र म्हणटा, कोण नदपुत्र म्हणटा, कोण आकाशपुत्र म्हणटा. मागुया आमची गोंयची भुंये बसत आमच्या वडिलांनी सांबाळूंक. फकत बिलां पास करूंक न्हय, पूण लोकांचे पोरजेचे पडलेले मूळ गोंयकारांचे हक सांबाळले असले आमकां फुडारी मागुया. आयज गोंयच्या पुतां दुहांचेर आखांत आयला ह्या बिलाक लागून. मूळ गोंयकार कडकडला. सो मागुया पवित्र आत्म्यान अधिकार आमच्या देश फुडाऱ्यांक वाट शिकूंक
पोरचेक बट बऱ्याक पडटा त्यो वस्तू स्थापूंक मागीर आमचे भुरग्यां बसतात म्हणटात की ही वेळ भुरग्यांक लागतली सो भुरग्यांक आमच्या सांबाळूंक भुरगीं मोगतात तशें आयकूं येता संवसारांत इंडियेंत आनी गोंयांत मागीर आमी भुरग्यांक देवान राखण करूंक तांची आनी तुमकां जाय तें मागात दुनिया लागीं सायबीण मागीर तुका उलो मागता हांव ही सगळीं मागणी आमची बापाची पांयशी पाव माई आनी आमी तुजो खूब मोग कोत्ता आमची नदर घाल आनी बापा लागीं माग कितें गरज तें आमकां दी आनी नाका तें काडून रे नमान मरे कृपेन बोलले सरस पोद येता आसा दुसऱ्या मदे सदय अगेंती मरे देवाची माई मापे खातीर विनती कर बापा आमची मागणी आय क्रिस्त आमचे समी अरवी मांदत असले श्रामण मयकर तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमे आमच्या नके पवी शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ देव आमचे बापा मनीस जाले तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मेरे थंजून घेतना तिचे आंकवार पण इबाळूंक ना पण विचित तरेन ते पवित्र केले आपणें घेतिल्ले मनशा सुमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकान निवारण तो पवित्र करूंक क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं सर्वस्वो तुमची सुवेस आमची काळ सोबारुया सर्वस्वराक आमचे देव वाहक दिनवशी सर्वस्वरा बो पवित्र बापा सर पवित्रारण सचे देवा सर्वकालीन सुरताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आमी तुका दिनवसून फावो मोगान आमी चिजीचें मोलोन समरमता जिवे बवर्तान चिजीचें पुनर्जीवन पोन परगटता थेर बरवाशान चिजीचें येणे कोंत्रेकता देखून आतां सगळे देव बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर त्या पवित्र मेंग दावून देणी पवित्र कर्म मागता सांव दी एम कामचे समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रकार
आपलेच कशीन कॉस्ट मोलंक ससंगवेची आदी ताणें उडो घेतलो तुका रिनवेशन तो मोडलो तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेश गेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमची विस्वांत समर्पणची तीच परिचन जर आसतनी कावच घेतली कलावेन इन वसलो ती आपले शिसंग दिली आनी म्हळे समेश घेयात आनी इतले पियात ही म्हज्या वक्ताची कावस नवे आनी सस्नी कोळशी रकोन फातखाचे बक्षणे मेळच्या तुमची विस्वास आनी समेश म्हणचे विस्वास ते वाळवतले हे म्हजे अग्रस करत भगवताचो गोत परगटुया सुमिया जेजू तुजे मरण आमी समरमताव रचन पावन आमी परगटाव तुजे एक आमी अंतरेकताव बापा जेजूच्या मनाचो आनी प्रचन पावनाचो आमी भक्तीपिडे ग्रास करताव आनी वो चिविरसून दोनी सर्वणीची कांस समर्पिताव तुजे मुखारियेंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फाव करें देखून आमी तुका रिणवेसाव आनी जेशी गुरु रगांव शिरतले आमी समिस्तान पवित्रात बरें एकठांय करून हांव मागता सर्वेस्मरा आख्खे प्रतिमेची विसरली पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे पाप सायबा फिलिप आमचे विष्णु सायबा आनी रसोकले पादरींक प्रिती मोगान वादय पुनर्जीवन पानाचो भरोसो धरून मेले ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकत कर तांकां आनी तुजी सगतीन मेले समेस्तान तुजे पोजरीत मुखामोल प्रेम फावो कर आमा समेस्तांची दया करून मागता आंखोर मरे देवाची माई संगती तिजे पुती भगेन सुसे भगेन धर्म जाता शुरखानीर कोमांदवल्यान सगळे भक्तां बरोबर भगेन देवाचो बरोबर ससोचे हस्तकान आमकां वांट दी ताजे सांगता तुजी महिमा गावन तुमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुतार त्या जेजू अरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थांय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर्वोदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससोच्या सासण्या जेजून शिकयल्यान मागण्यान वादार बाबू नाम मागुया सायबीन मातसो आमी मोग करूंक आनी जे आमकां सांत भक्त शिकयता ते भाशेन आमी जियोंक आमकां आनी एक नवें देवान दिलां फाल्यांचो दीस आमचे कडेन ना फाल्यां दीस देवाचे कडेन फाल्यां दिसूच न्ही फाल्यांची घडी आयची घडी पासून सो दी आमकां राखता आनी समायता आनी आमची आस्कारीन सायबी एस्पेरान सायबीन देवाक उलो मारीत आहा आमची पासत सो देवाचे उपकार आठवया आमी की आमकां आयज पासून देवान तिची विनवणींतल्यान राखली म्हण आनी फुडाराक अशेंच जावचें म्हण विस्वास दवरया बापाचेर आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज जी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपदो क्रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताणें बरोवन दिनाका सर्वीस फुलां सुद्दां आमकां निवार दय करून जिवितान सवस्क आमकां दी सयचे सुखाक आनी आमच्या सुंदारा जेजू क्रिस्ताचे हांगा भरोसो नातरेकता तर आमकां तुजे दार काकतीन सर पातकांनी सुथय सुराखांतली वाटाय स्वयं जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती आमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजे भविश्य बेचे भाव तुजी डिश घाल आनी तुजी कशी पण बिकस शांती दी तशी काय करून सांबाळची येताय राजपूत चलयताय सासणाच्या सासण्या सवयची शांती सदां कावन ती सवय आसा शांती वेळ Thank you.
किदर चिली संसुचे पाप कतरी शेले जनांग अपेलां तिस्सुबागे देवांचे बापा ये सुरगीचे जीवना वरवी फेन आमका दादुशी केले सुरगीचे वाटे सदस आमका रा क्रिस्त आमचे सुमे वरवी सर्वस्वतंचे सवे सु सर्वपद दादी बाप अन पुत अन पवित्रत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून उत्सुनियत क्रिस्त शांतीन आणि मगन गदठा